आमच्या बरोबर मुंबई सरपंच वळवे पंचायतीचे सरपंच विनायक बाबा तसेच आमचे बोमडगड पालिकेचे सरपंच दामोराय तसेच मासिक सरपंच जयेश नाईक तसेच आमचे बेटकी खांबाचे सरपंच विशाल नाईक उपस्थित राहा. खूप वर्षांची मागणी आमची पूर्ण झाल्याबद्दल सगळ्या गावडे सर आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर स्पोर्ट्स तसेच सगळे पिओचे सरपंच आमचे उपस्थित आमचा झेडपी श्री सरमेश बाब वार्ड मेंबर या भागाचे पंच निकिता फट्टे उपस्थित तसेच आमचे कोमलदातीची कमिटी प्रेसिडेंट दयानंद आमचे अटॉर्नी विष्णुदास फडते तसेच आमचे ट्रेजरर पांडुरंग वी तिळवी सर तसे आमचे ज्येष्ठ नागरिक गणेश सावळकर भाऊ तसेच आमचे धडाडीचे सगळे या व्यक्ती गावचे सगळे कोमलदातीचे सगळे सभासद तसेच पिळवणूक वाठारांतल्यान सगळ्या वाठारांसून येयले बाकीचे सगळे आमचे कार्यकर्ते तुमकां सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. आयज ही नवीन वस्तू जी हांगाचें उद्घाटन जाता ती PWDच्या मार्फत ही वस्तू नवीन वस्तू ही बांदिल्ली आसा. तेका लागून PWDचे जे हांगा इंजिनियर येयले आसा तेंचे हांव अभियंता जे तेंचे येयले आसा तेंचे हांव स्वागत करता. बाकीचे सगळे एडमिनिस्ट्रेटर ऑफिसांतसून आयले तेंचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. खंयची जेन्ना स्वस्थ आसता तेन्ना स्वस्थेक एक बरे तरेची वास्तू आसप हें खूब गरजेचें आसा. जावं ती कोमलदाद जावं ती पंचायत किंवा बाकीच्यांनी कसली स्वस्थ आसता ताका एक बऱ्या तरेची वास्तू आसप हें खूब गरजेचें. आनी आयज ही ह्या कोमलदातीक आयज ही बऱ्या तरेची वास्तू आयज सरकारान PWDच्या मार्फत आयज बांदून दिल्ली आसा. तितून आमचे आमदाराचे सहकारी आसा. ताका लागून व्यक्ती कोमलदातीचे प्रेसिडेंट बाकीचे सगळे तेंचे सभासद आहा तेंचें हांव अभिनंदन करता. तांकां ही वास्तू उद्घाटन जाल्या बद्दल तेंचेच बाकीचे सगळे व्यक्तीचे सगळे गांवचे लोक आसात तेंचे बी हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता. कार्यालय कित्याक अशें वास्तू आसप कित्याक गरज आसता कारण जे तेंचे कामकाज आसता ते कामकाज एका बऱ्या इमारतीन बऱ्या ऑफिसान आसचें कारण अशें जेन्ना जातलें तेन्ना तेंची कामां सुरळीत जातलीं. वास्तू अशें आसल्या कारणान तेंच्या भितर हांगा मिटींग जावं किंवा बाकीचे सगळे गोश्टी घडोवन बऱ्या तरेचें कामकाज तेंचें जातलें आनी व्यक्ती व्यक्तीचो जो कोमलदातीच्या संदर्भाचो विकास घडोवपाक जाय तो घडटलो. कोमलदाती जी संस्था ही एक ऑटोनॉमस बॉडी जावन आसा आनी ही पोर्तुगीज टायमा वयल्यान ही संस्था चालू केल्ली आसा. ही संस्था कित्याक चालू केल्ली आसा की एक आमच्या गांवची जी जागा आसा ती कोमलदाद म्हणून म्हणटा ती एक जागा बरी सांबाळपाक लागून एक कमिटी फॉर्म करता. ते कमिटीचे जे काम आसता ती आमची गांवची जागा आसा ती बऱ्या तरेन यूज जावचो म्हणून ही ती कमिटी फॉर्म केल्ली आसता. आयज आमी पळयतात की जायतो विकास करपाक लागून आमदार आमचो खूब प्रयत्न करीत आसा. ज्या तरेच्यो NOCs किंवा ज्या तरेची कोमलदातीचो सपोर्ट आमकां मेळपाक जाय तसो सपोर्ट तुमी सगळ्यांनी आमकां करचो इतलेंच हांव तुमकां सांगता. कोमलदाद आयज आमचे व्यक्तीन खुबशे प्रकल्प घेवपाची गरज आसा. आयज तरणाटे भुरगे जे आसा तांकां एक मैदानाचें किंवा जे जाणटे लोक आसा तांकां एक वॉकिंग ट्रॅकाची गरज आसता. ती बाकीचे सगळे लोक तरेतरेची आयज प्रकल्प आमी हाडपाक हांगा सोदतात. ताका लागून आमचे जे कोमलदातीचे जे प्रेसिडेंट आसा किंवा कोमलदातीचे बाकीचे सगळे सभासद आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करचें जेणे करून आमचो व्यक्तीचो जो विकास आसा तो बऱ्या तरेन जातलो. आमदाराचें सदांच एक स्वप्न आसा की व्यक्ती खांडोळा जी आमची पंचायत आसा ती सगळ्या तरेचो विकास हे व्यक्ती खांडोळ्यान जावचो अशा तरेचो आमदाराचो एक विजन आसा. त्याच बरोबर पंचायत आमी सुद्दां खुबसो प्रयत्न करता हो काम करपाक लागून. आतां आमी जेन्ना फुडें सरता किंवा आमचो आमदार जेन्ना हें कामां सगळीं करपाक फुडें सरता तेन्ना आमकां साथ जी आसता ती आमची
तुमची सगळ्यांची आमकां साथ खूब गरजेची आसता कित्याक ताळी एका हातीन वाजना कारण आमी जेन्ना एक कसले विकासा बद्दल कितें आमी एक पाऊल फुडें मारतले तेन्ना तुमचोय बी सगळ्या गांवकारांचो की कोमुलदार म्हणत तशेंच सगळ्या देवस्थान म्हणत तशेंच सगळी जी संस्था आसा तेंची सुद्दां आमकां तितली गरज आसा आयज सरकारान कोमुलदारची लँड आसा ती आयज जे घरां आमच्या गांवच्या लोकांची जी घरां त्या कोमुलदारीन आसा ती आयज क्लियर करपाचो तेंचो आयज प्रयत्न आसा आनी तो प्रयत्नाक म्हाका दिसता जवळ जवळ यश येयल्लें आसा आनी त्याच बरोबर आमी आतां कोमुलदार जे आसा ते कोमुलदारा कडेन जेन्ना आमी कितें मागता किंवा आमकां आमी तेंचे कडेन जेन्ना वयता तेन्ना ते आमकां जर तेंच्यांनी आमकां सहकार्य केलें आमच्या आमदार कडेन मागता की ते आमच्या बरोबर आतां सदांच आसतले आनी जी कामां आमची आसा ती आमी हांगा एडमिनिस्ट्रेटर हांगा बशिल्ले आसा मंत्री हांगा बशिल्ले आसा जेन्ना कोमुलदार जेन्ना आमकां कसली एमसी दितली तेन्ना ती एक्वायर करपाक लागून आमकां खुबशे त्रास करचे पडटा तेन्ना गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्यो ज्यो कांयश्यो गोश्टी ज्यो त्रासदायक आसता सिम्प्लिफाय करच्यो जे करून ती जागा आमी सहज एक्वायर करून आमच्या गांवचो बऱ्या तरेचो डेव्हलपमेंट आमी करूंक शकता ताका लागून सरा कडेन निवेदन करता की तेंच्यांनी हे एसेंब्लीन मानचें की कोमुलदारची जागा आसा ती सहज रितीन आमकां कशी मेळटली सिम्प्लिफाय थोड्योश्यो गोश्टी करपाची आयज गरज आसा परत एकदा तुमचे सगळ्यांचे हांव घेतली जे कोमुलदाराचे जे प्रेसिडेंट बाकीचे सगळे सभासद